डिस्कशन ह्या हावसात कितली वर्सां जाली जाता म्हणजे त्या म्हादयचेर म्हाका गॅरंटी आसा की गोवा गव्हर्मेंट विल खंयच्याच परिस्थितीन म्हादयचेर कॉम्प्रोमायज करपाचें ना हाची म्हाका खात्री आसा. WID मिनिस्टर अंडर द लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर विल सी टू इट दॅट म्हादय इज सेव्ड फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. बिकॉज म्हादय इज अवर लायफ लायन आनी थंय कसलेंच कॉम्प्रोमायज जावपाचें ना, करपाचें ना. चीफ मिनिस्टरांनी सांगलां आनी WID मिनिस्टरांनी सांगलां. फक्त तांणी तें मातशें कर्नाटकाची कितें कूटनिती वापरता ते कितें कॉन्स्पिरसी करता कारण तांचे कडेन नंबर ऑफ मेंबर्स ऑफ पार्लमेंट चड आसा आनी थोडे बुदवंत आहा तांचे खासदार म्हणजे हुशार आहा खूब जाण तांचे कडेन तेच चड आसा. त्या वांगडा ते पळय ज्या पद्दतीन वागतात ज्या पद्दतीन कारस्थानां करतात ती कारस्थानां हाडून ओडून सरकारान मातशें सारकें अलर्ट रावपाची गरज आसा. तितलेंच हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता